इथे बटाट्या भाजी करपा हांवें बटाट घेयले बटाट बरें हांवें साफ बी केले आनी कट केले अशें करून पिसीस केले तेंचे अशें करून धाकटेशे येदे केले आनी आतां हांव न्हू ते मातशें उदकान घालून कित्याक बटाट पेस्ट दवरलें जाल्यार काळें पडटाय न्हू सो आतां हांव तेचो सगळें हांव रेडी करता आनी मागीर तुमकां दाखयता पियाव बी कट बी कोन्न मागीर तुमकां मेळटा तेचे मुगेली कायल हांवें गरम करपाक घायलेली कढाई आनी हांव तितून येदेशें घालता तेल तेल घालता आनी हांव तितून घालता आतां थोडेंशें घालता जिरें तांचें जीर घायलें थोडेंशें आनी हांव तितून घातलें लसूण गार्लीक आनी जिंजर गार्लीक आनी जिंजर गार्लीक आनी जिंजर घालपाचें मातशें बरें भाजून घेतलें हांव साळ मारता सोबत अशें करून मागीर हांव तितून घातलें 2 हांवें चिलीज घातलेले तुमकां जाय ते भाशेन तुमी तीख खाता जाल्यार तुमी तीख करें आनी हांवें कढीपत्त घायलें थोडीशी कढीपत्त घातलें आनी हांव घातलें तितून सांसवां घातलीं थोडीशीं हांव घातां म्हणजे हांव सांसवां घातां मातशें हांव एका साळ मारता बरें खंय आनी आतां हांव तितून घातलें कांदो घालता अच्छा हांवें न्हू 2 कांदे घातलेले आतां हांव ते कांदे घालता तितून 2 मागीर न्हू हें व्हड न्हू बरें गोल्डन जाल म्हणटकच मागीर हांव तितून घातलें 1 टमाट घातलें हांवें ते मागीर टमाट घातलें मागीर दाखयता तुमकां टमाट घालून मागीर दाखयतलें हें बरें गोल्डन ब्रावन जावं दी आनी न्हू लसूण न्हू मातशें सुबेज घालें कित्याक लसूण घायल्यार मातसो बरो टेस्ट येता भाजेक तेचो आमगे कांदो जालो ब्रावन आतां हांव घातलें तितून टमाट धाकटेशें टमाट घायलां आनी हांव तेका मिक्स करतलें आनी टमाट मातशें सॉफ्ट जालें म्हणटकच न्हू मागीर घातलें बटाटे आनी सगळें मीठ बी घालून मागीर हांव बंद करतलें तेचें मगे जालें टमाट मॅश जालें तें आतां मातशें आनी हांव तितून घालता बटाटे हें घायले बटाटे आतां हांव तितून 1/2 कप अशें उदक घातलें तितून उदक घालता 1/2 कप अशें आनी हांव ती अशें करून मिक्स करता आनी तितून इल्लो हळदी पावडर घालता आनी मीठ घातलें मीठ तुमगे हेजेर तुमचो हें आहा तुमगे सुमार तुमकां कितें जाय तें तुमी घालें हळदी पावडर घालून मातशें मिक्स करता आनी हांव स्लो गॅसीचेर बंद करून धांपून दवरता मागीर तुमी जालें म्हणटी दाखयता आनी हांव हितून आतां मीठ घातलें थोडेंशें मीठ घातलां थोडेंशें मीठ घालता मिठा टेस्ट तुमगेचो हें आहा तुमगे टेस्ट प्रमाण आमी मीठ चड खायनाय सुबेज खायनाय आनी मिक्स करपाचें चाळ मार आनी चाळ मार स्लो गॅसीचेर बंद करून हें दवरपाची भाजी बटाट शिजपासून ओपन करून चोयता हांव भाजी म्हणजे बटाट शिजले जाल्यार मिक्सर घालता भाजी शिजोवता जालें बटाट शिजले हांव मातशें करता रावतलें आनी हांव मातशें उदक न्हू मातशें आनी ड्राय करतलें सुकून घेतलें आनी मागीर हांव तितून कोथमीर घातलें मागीर मीठ बी घालून चोयलें हांव मिठा बी सारकें आसा सारकी तेचे फ्रेंड्स मुगेली आतां जाली बटाट्यांची भाजी रेडी आतां हांव तितून कोथमीर घालता लास्ट कोथमीर घालें तितून आनी मागीर मिक्स करें अशें मिक्स करें मागीर चपाट्यांक जाय चपाट्यांक हांवें बरें लागता ती कोथमीर घालून मातशें मिक्स करपाचें सकाळीं पावांको बी खावपा जाता तुमी आनी भुरग्यांकूय बी दिये करें आनी इफ समज मुगे चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें
थँक्स फॉर वॉचिंग.